फाटल्या सप्तका मेरेन म्हारग आशिल्ली गांवठी तांबडी मिरसांग आतां सवाय जाल्या. दिवचलच्या बाजारात आतां गांवठी मिरसांगाचें प्रमाण वाडिल्ल्यान तिचो भाव आतां कमी जावपाक लागला. गांवठी मिरसांग सवाय जाल्ल्यान लोकांक मातशी थाकाय मेळ्ळ्या. संतुळीत हवामानाक लागून अंदू गांवठी मिरसांगो समाधानकारक पिकल्यात, देखून आतां बाजारात गांवठी मिरसांगाचें प्रमाण वाडपाक लागला. मिरसांगाची आवक वाडिल्ल्यान ती आतां सवाय जावपाक लागल्या. दिवचलच्या फाटल्या सप्तकी बाजारात 1100 ते 1200 रुपया किलो अशें गांवठी मिरसांगाचें मोल आशिल्लें. मात आतां बाजारात हीच मिरसांग किला फाटल्यान 400 रुपया सवाय जाल्या. आडवेळो पावस पडलो ना जाल्यार हीच मिरसांग आनिकूय सवाय जावपाची शक्यताय आसा. दिवचले बाजारान गांवठी मिरसांग ह्यो 1100 1200 मेळत. आतां हांवें ज्यो मिरच्यो घेतल्या त्यो सादारण 750 रुपया अश्यो किलो घेतल्या. मातसो रेट तेंचो देंवलेलो कसो दिसता. फुडें जर वत पडलें बरें जाल्यार आनिकूय ती मिरची देंवपाची शक्यता आसा. मिरसांग सवाय जाल्ल्यान कशें दिसता? मिरसांग सवाय जाल्यार लोकांक मातसो दिलासो मेळ्ळो. एक 500 एकदम रुपया कमी जाले न्हू, पूण लोकांनी ह्या आयज भरपूर घेतल्या अशें म्हाका जालें दिसता. आयच्या जे आठवडी बाजार आहा तेका भरपूर मिरसांगो येयल्या गांवठी. हय, मिरसांग भरपूर येयल्या गांवठी आनी लोक गांवठीच मिरसांग मातशी पसंत दिता. गांवठी मिरसांग भरपूर येयल्या आयज बाजारान आनी दरूय मातसो कंट्रोलान आसा. गांवठी मिरसांग आतां बाजारान खूब येता. आता आदल्या बाजारापेक्षा आता जास्त येता गावठी. आदल्या बाजारा परस आतां म्हणजे फाटल्या जे बाजार जालो तेच्या परस आतां सवाय आसा. आता रेट कमी झाला. आनी मागणी कशी आहा? मागणी आता बरी आसा. आनी येवपाची शक्यता आहा फुडल्या आठवड्यान बी? गावठी मिरची येवपाची. आनी येयली जाल्यार मातशी सवाय जातली न्ही. जावंक शकता. आनी पावस बी पडलो जाल्यार? पावस पडलो जाल्यार मागीर सुरवात हें मातशें पूण गिऱ्याक कमी जाता. पूण म्हाका एक सांग, बाजारान गांवठी मिरसांगेक मागणी जास्त आहा काय दुसरे? गावठी. चडशे लोक गांवठीच घेतात. जांबोटी बी? जांबोटी घेतात अशी, पण गावठी सारको प्युअर गावठी दिता. आतां दिवचलच्या ज्या बाजारान खंयसून येता ह्यो गांवठी मिरसांगो? हावकिल्ले, वडना ते सायडची गावठी, म्हणजे मेणपूर आसा ते सायडची गावठी मिरची, म्हणजे गोंयाचे आमच्या. आणि कालचो आठवडी बाजार त्यांना कमी असते, आयज खूब दिसता. आनीकूय येवंक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान तुकाराम सावंत.